भोवन आनी भयणीनो नमस्कार. आयच्या 61 कार्मेल बायबल क्लासीक स्वागत. कालच्या क्लासींत आमी उत्पत्ती पुस्तकाच्या 20 आणि 2 जेनेसिस चॅप्टर 22 हाचेर अध्ययन सुरू केला. सुमार 14 वळी आमी काल शिकल्या. थोड्यो संगती जे कितें आमी काल शिकल्यो तुमचे मुखार हाडचें जाल्यार थंयसर अब्राहमाचो यज्ञ म्हळ्यार देवान अब्राहमाची परिक्षा करचे खातीर ताच्या एकल्याच पुता इजाकाची बली भेटोवंक विचारचे. त्या उपरांत देव आमची परीक्षा करता, सैतानी आमचो परीक्षा करता. तर देवाच्या परीक्षेमध्ये आणि सैतानाच्या परीक्षेमध्ये आसचो तफावत खंयचो? देव म्हणटा घे तुज्या एकल्याच पुताक आनी वस गो. सो ह्या शब्दाची प्रामुख्यता कितें म्हणी आमी कालच्या दिसा शिकल्या. आनी तो शब्द कशें हाच्या पयलीं आयला, आज आयला आनी मुखार येवचो ना म्हणी आमी समजल्या. त्या उपरांत मोरिया गांव तो खंय आसा, त्या जाग्याची प्रामुख्यता कितें तें आमी पळयलां. लोकेशन एंड इम्पॉर्टन्स. देवान अब्रामाक दिल्ले 3 आदेश खंयचे? ह्या अध्ययनांत परतून परतून येवच्यो संगती खंयच्यो पळोवया. पुनरावर्तीत जावच्यो संगती वा विशय. आनी अखेरेक आमी म्हळें हांगासर अब्रामाची परीक्षा मात्र न्ही, इजाकाची परीक्षा जाता म्हूण. इतल्यो संगती कालच्या दिसा आमी समजल्या. आतां मुखार आमी या आपणाच्या पुताची बली भेटोवंक आयतो जाता आसतना देवाचो दूत दिश्टीक पडोवन अब्रामाक म्हणटा नाका, ताचो जीव काडनाका म्हूण. पूण आतां एक बली भेटोवंकूच जाय. त्या देखून ताका कितें जाता गे म्हळ्यार थंयसर एक जिलकुटांत शिंगां शिरकोवन आसलेलो एक बोकरो मेळटा. ताची तो बली भेटयता आनी त्या जाग्याक यावे इरे म्हूण नांव दिता. यावे इरे म्हूण. आनी आमच्या कोंकणी बायबलांत ताचो अर्थ असो सांगला की दोंगरार सर्वेस्पोर आपणाकच पळोवंक दिता म्हूण. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार विल प्रोवायड. देव आमच्या गरजेक पावता अशें अर्थ जाता. आतां अब्राहमान ह्या जाग्याक दिल्ल्या नांवांत एक प्रवाद आसा. प्रॉफेटीक सिग्निफिकन्स. प्रवाद म्हळ्यार मुखार घडच्या घडिता विशयंत पयलेंच सांगचें. तर कसलो प्रवाद तो? एक दीस येतलो कशें आज अब्रामान ताच्या एकल्याच पुताची बली भेटयली की तशें देवूचो ह्या दोंगरार आपल्या एकल्याच पुताची बली भेटोवंक आसा. आनी तो आपणाच्या बलये मुखांतर सगळ्या संवसाराचें पाप धुवन काडटा. कोण तो? जेजू क्रिस्त. आतां जुदेव संस्कृती प्रमाणे ही रे YIREH ह्या दोंगरार आसल्या एका शहराचें नांव जाता.
खंयचें तें इरे सालेम. येदोळ म्हणस ताका नांव आसलें सालेम वा शालोम, अर्थ समाधान, शांती. पूण हाचे उपरांत विल प्रोवायड पीस, शांती दितलो. हिब्रू भाशेन सांगचें जाल्यार इरे सालेम, आनी तेंच कितें जाता, जेरुसलेम जाता. जुदेव संस्कृती प्रमाणे सालेम म्हूण नांव आसलें वचून हाचे उपरांत इरे सालेम जाता आनी आमकां तें जेरुसलेम. It will be at Jerusalem approximately 2000 years later, in the year 30 AD, that God's will provide the sacrifice that will conquer death and heal the world of sin in offering the sacrifice of his righteous only beloved son. हे घडीत म्हळ्यार अब्रामान आपणाच्या पुताची बली भेटोवची घडोवन सुमार 2000 वर्सां उपरांत म्हळ्यार 30व्या वर्सा 30 AD देव आपणाच्या एकल्याच पुताची बली भेटोवन संवसाराच्या पातकाचेर जैत व्हरता. पळयात आतां अब्राहम भावार्थाचो बापूय. भावार्थ म्हळ्यार केवल तेर्स मनशांत, मागणे करच्यांत वा हांव देवाचेर पातयेतां येता हालेलुया प्रेज लॉर्ड मनशान मात्र आटापून ना. बगार तो भावार्थ आमी कार्यांनी दाखोवन दिवंक जाय म्हणून जाकोबान सांगलेलें आसा. आनी ह्या ताच्या कार्ये आनी विश्वास ह्या दोनूय विशयांत तो अपुरबायेची गजाल म्हणटा. लेटर ऑफ जेम्स, जाकोबाचें पत्र, अध्याय 2 वळी 20 आनी 1 तावन 20 आनी 3 पर्यंत. पेज नंबर नव्या तस्तमेंतांत 2174, 2174. अब्राहमान आमच्या बापान आपल्या पुताक इसाकाक वेदीर बली भेटयल्ल्यान ताचे ते करणे वरवीं तो नितीवंत जाल्लो न्ही. अशें करण्या वरवीं ताचो भावार्थ जिवो जाता आनी त्याच करण्या वरवीं ताचो भावार्थ संपूर्ण जाता तें तुमकां दिसता. अशें अब्राहमान देवाक सत मानलो आनी त्या ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो अशें म्हणलेलें पवित्र पुस्तकाचें उतर ताचें तें पूर्ण जालें. ताका देवाचो इश्ट म्हूण नांव सयत मेळ्ळें. जाकोब काले म्हणटा म्हळ्यार भावार्थ आनी कोरण्यो सांगता वचोचें. प्रेज लॉर्ड हालेलुया म्हळ्यार मात्र पावना. तो भावार्थ म्हज्या चलत्या जिवितांत हांवें कार्या रुपार दाखयचें आनी तें अब्रामान हांगासर केलें. हांव देवाचेर पातयेतां पूण पुताची बली भेटयना म्हूण ताणें सांगूंक ना. ती बली भेटोवंकी तो आयतो जालो. आतां मुखार पळोवया. सर्वेस्पराच्या दुतान, पेज नंबर 31, वोळ 15. सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार तावन दुसरे पावटी अब्रामाक उलो करून म्हळें, म्हज्याच नांवान हांव सोपोत दितां. अशें उलयता सर्वेस्पर. कितें उलयता? तुवें हें केलें देखून आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. कसलें आशिर्वाद? मळबा वयल्या नेकेत्रा परी आनी दर्याचे वेळेर आसलेल्या रेवे परी तुजी संतत हांव वाडयतलो. तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळी देखून तुजे संतते वरवीं संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. लँड, डिसेंडंट्स अँड वर्ल्ड वायड ब्लेसिंग. गांव, संतत आनी ताचे मुखांतर बेसांव. 3 बेसांवां ह्या अब्रामाच्या
विधेयपणाक देव हांगासर बसयता. आतां हांगासर एक विशय पळया, तो बडवो कितें म्हणटा की म्हळ्यार म्हज्याच नांवान हांव सोपोत दिता. पळय ह्या सल्ल्यांत कितें जाता की म्हळ्यार आब्रामान कांय करूंक ना, बदलाक देवूच म्हणटा हांवूच जें कितें करूंक आसा तें सकड करता. आनी हांगासर देव ताच्याच नांवान सोपोत दिता. कित्याक अशें? कित्याक अशें? आतां कोर्टींत आनी पुरा गेलें जाल्यार थंयसर बसवणी करतना देवाच्या नांवान बसवणी करतात. आमचे राजकीय मुखेली अधिकार स्विकार करतना थंयसर देवाच्या नांवान अधिकार स्विकार करतात वा भास दितात. कितें म्हळ्यार देव जावन आसा अंतीम, ताच्या की व्हड कोणी ना. त्या देखून हांगा तेंच सत दाखोवचे खातीर देवूच ताच्याच नांवान सोपोत घेता. ताच्या की व्हडल्या एका सत्तेचेर सोपोत घेवयेत म्हळ्यार तें कोणूच ना. त्या देखून तो म्हणटा हांव म्हज्याच नांवान सोपोत दिता म्हण. आतां आनी एक सवाल हांगासर दसूंक पुरो. आमचो देव मोगाळ देव, आमचो देव दयाळायेचो देव, आमचो देव जिवाचें रक्षण करूंक सांगचो देव, जिवेशी मार नाका म्हणटा तो. तर हांगासर कित्याक तो एका मनशाची बली विचारता, तें एका भुरग्याची बली? भोव न्ही बडिनो, हें घडीत आमी सुरवेरीच सांगलेले प्रमाणे देवान अब्रामाची परिक्षा केली. ताका इजाकाचे रगत जाय आसले म्हूण अर्थ न्ही, बदलाक अब्रामाची आनी ताच्या सांगाता ताच्या पुताची परिक्षा करूंक जाय आसली. दुसऱ्यान हे सगळें घडीत आमी जेजूच्या त्या सॅक्रिफिसाच्या उजवाडान पळोवंक जाय. कितें म्हळ्यार नवे तेस्तामेंतांत जें कितें देव आपणाच्या एकल्याच पुताची बली भेटयता, त्या एका गडिताचो नमुनो वा त्या एका गडिताची सावळी हांगासर ह्या पोरण्या तेस्तामेंतांत आमकां पळोवंक मेळटा. त्या देखून त्या दृश्टींत आमी हें गडीत पळोवंक जाय. मुखार आतां इजाकाक ताणें बली भेटयली. बली भेटयली म्हळ्यार बली भेटोवंक तो तयार आसलो. पूण कितें जालें, उपरांत तो ताका मेळ्ळो. सो ऑफरींग अप एंड रेजिंग अप, बली भेटोवंक तो तयार आसलो, पूण देवान तशें करूंक सोडलें ना, ताका फाटीं दिलो. तशेंच जेजूचे कश्ट आनी जेजूचें पुनर्जिवनपण, ह्या दोन गडितां मदें थोड्यो संगती सामान्य आसात. काल हांवें हें होमवर्क दिल्लें, थोड्यांनी तें म्हाका करन धाडलां. आतां हांव थोड्यो संगती तुमचे मुखार प्रस्तूत करूंक आशेतां. इजाक तशें जेजू ताच्या बापाचे मोगाचे पूत. Isaac and Jesus were only beloved sons of a righteous father. नीतिवंत बापाचे मोगाचे पूत इसाक आनी जेजू. Both Isaac and Jesus are identified as the sons of Abraham. इजाकाकी आनी जेजूकी अब्राहमाचे पूत म्हणा. इजाक ताचो डिरेक्ट पूत, पूण जेजू ह्या अब्राहमाच्या संततींतलो म्हणटना तो अब्राहमाचो पूतय जाता. तिसरें, द सॅक्रिफायस वॉज ऑफर्ड इन द लँड ऑफ मोरिया वा जेरुसलेम.
सो दोगांचें बलिदान भेटयल्लो जागो मोरिया वा जेरुसलेम. मुखार बोथ सन्स कॅरीड द वूड ऑफ देअर ओन सॅक्रिफायस. दोगांय पुतांनी आपणाच्या सॅक्रिफिसाचे लांकूड ताणींच वोवून व्हेल्लें जावन आसा. इजाकाचें आमी येदोळच पळयलें आनी जेजू जाल्यार ताचो कुरीस तोच वोवून वेता. बोथ वर बाउंड एंड प्लेस्ड ऑन टॉप ऑफ द वूड फॉर देअर सॅक्रिफायस. दोगांकी बांदलें, एकल्याक किळायलें आनी बली भेटोवंक आसच्या त्या रुखार तांकां न्हिदायलें. बोथ विलिंगली अलाव देमसेल्स टू बी ऑफर्ड इन सॅक्रिफायस. तांची बली भेटोवंक तयारी करता आसतना तांणी कांयच विरोध दाखयल्लें ना. अकरेक बोथ सन्स वर रेझरेक्टेड ऑर गिवन बॅक टू देअर फादर्स ऑन द थर्ड डे. तिसऱ्या दिसा दोगांय पुतांकी तांच्या बापाक पाटी दिलो वा दोगांचें पुनर्जिवनपण जालें. इजाक मरो ना पूण ताच्या मरणाची खबर मेळिल्ल्या तिसऱ्या दिसा देव म्हणटा ताका तूं बली भेटयनाका म्हूण. ते येदोळच आमी समजून घेतलां. मुखार हांगासर आमी म्हळें देव ताच्याच नांवान सोपूत घेता म्हूण. तें कित्याक म्हणून येदोळच हांवें तुमकां सांगलें. हेब्रेव घरांक बरयल्ल्या पत्राचो बरयणार अध्याय 6 वळी 13 ते 20. लेटर टू हिब्रूज चॅप्टर 6 वर्स 13 to 20 कितें म्हणटा पळया. देवान अब्रामाक बसवणी केली तेन्ना आपणा प्रास व्हड दुसरो कोणी ना देखून आपल्याच नांवान ताणें हो सोपूत घालो. हांवें येदोळच ते एक्सप्लेन केलां. तुमकां उरिल्ल्यो संगती तुमी वाचच्यो. हिब्रूज चॅप्टर 6 वर्स 13 to 20. ओके. मुखार देवान 3 संगती ताका थंयसर बसयल्यो. वैगी एक द प्रॉमिस ऑफ लँड. ताका भूंय मेळच्यार आसा. येदोळच ताणें ती बसयल्या. आनी केन्ना जोशवाच्या मुखेलपणाखाल इस्रायल परजा कानान देश आपणाच्या स्वाधीन करतागे त्या संदर्भार देवान दिल्ली ही बसवणी जारयेक येता. उपरांत दावीद आनी सलमानच्या काळार ते आपणाचे राज्य विस्तरूनच वेतात. आतां असल्या संदर्भार देवान दिल्ली बसवणी आनीकी चड इत्मापान जारयेक येता. आनी जे कितें देवान दिल्ली बसवणी संपूर्ण रितीन जारयेक येता जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणा उपरांत. कित्याक म्हळ्यार थंयसर इगर्ज मातेचो जल्म जालो आनी त्या इगर्ज मातेक नांव कितें आसा काथोलीक म्हणून. काथोलीक म्हळ्यार केवल मोरयेक नामान करचे तेर्स म्हणचे पाप साहेबाच्या हाताखाला आसचे म्हणून अर्थ न्ही. काथोलीक म्हळ्यार सार्वत्रीक. सार्वत्रीक म्हळ्यार युनिवर्सल हाचो विवर हांवें येदोळ सांगला. म्हळ्यार सगळ्यांक आपणाच्या गोपांत आरावचें म्हणून. तर जेजून हाडिल्लें साल्वासांव तें एका जाग्याक सीमीत ना बगार सगळ्यांक. तो जावन आसा जागो. दुसऱ्यान ताणें कितें बसयलें म्हळ्यार तुजी संतत वाडयतलो. द प्रॉमीस ऑफ मेनी डिसेंडंट्स. खंडीत जावन ही बसवणी नव्या करारा मुखांतर जारयेक येता. आनी तें हांवें तुमकां येदोळच सांगलें. काथोलीक म्हळ्यार सार्वत्रीक. थंयसर सकड संततीक अवकाश आसा. आनी मुखार देव म्हणटा
संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो म्हूण. द प्रॉमीस दॅट ऑल नेशन्स वूड बी ब्लेस्ड थ्रू एब्राहम, हे बेसांव, ही बसवणी अब्रामाच्या काळार संपूर्ण जावन जारी जावना, बगार खंडीत जावन जे कोण जेजूच्या नांवान ताणें परगट केल्ली बरी खबर सतमंता ताका हें बेसांव मेळटा. पळय कशें अब्रामा थंय घडलेल्यो संगती जेजू थंय संपूर्ण येतात की म्हूण. आतां ह्या मोरिया गांवांत आमी येदोळूच पळयलें, मोरिया म्हळ्यार अर्थ टू सी, पळोवंक म्हणून अर्थ. आतां हांगासर अब्रामान आपणाच्या पुताची बली भेटयली न्ही. त्या उपरांत आमी पळयता ह्याच जाग्यार साल्मावरायान देवाळ बांदलेलें जावन आसा. आनी ताचे सांगता साल्मावन देवाळ बांदच्या पयलें दाविदान एक दर्शन देखलेलें आसा, देवाच्या बोडव्याचें दर्शन देखलेलें आसा. आनी अशें म्हगाल भोवन आनी बडीनो हो जागो पात्रियार्क म्हळ्यार अब्राहम, थंय तावन दाविदाक, दाविदा तावन जेजूक, अशें एक सांकळ हांगासर जारयेक येता. पात्रियार्क तावन राय दावीद, दाविदा तावन जेजू. आतां ह्या दावीद आनी अब्राहमाक सांगात घेतलें जाल्यार कसले अंश आमकां पळोवंक मेळटात. मोरिया म्हळ्यार पळय म्हूण अर्थ, वा दर्शन म्हूण अर्थ, विजन. सो अब्राहमान हांगा कितें पळयलें आनी दाविदान थंयसर कितें पळयलें, ह्यो थोड्यो संगती तुमचे मुखार हांव दवरतां. God forming an unconditional covenant with both Abraham and David prior to the experience. दाविदान मोरिया गांवांत देवाचें दर्शन पळोवच्या पयलें देवा लागीं आनी अब्राहमा लागीं आनी दाविदा लागीं एक सल्लो करता. अब्राहमा लागीं केल्लो सल्लो आमी येदोळूच पळयलो. तशेंच दाविदा लागीं देव सल्लो करता, ते आमी मुखार पळयतले. 2 सॅम्युएल चॅप्टर 7 वर्स 16, चॅप्टर 23 वर्स 5. दुसरें, बोथ मेन एक्सपिरियन्सिंग विजन्स अँड डिवायन इंटरवेन्शन ऑन माउंट मोरिया. दोगूय दर्शनां देखतात आनी एक आत्मीक मेतेरपण थंयसर तांकां दिसून येता. डिवायन इंटरवेन्शन, देव तांच्या जिवितांत घुसता. वाया दोंगरार घडलेल्या गडितांत थंयसर देव मोदें पडटा. कशें म्हणून आमी येदोळूच हांगासर पळयलां अब्रामाच्या गडितांत. दाविदाच्या जिविता विशयंत 2 सॅम्युएल चॅप्टर 24 वर्स 17. हांव तें कित्याक वाचिना म्हळ्यार उपरांत आमी थंय येता त्या देखून. तिसरें, बोथ मेन पासींग द टेस्ट ऑफ अ कॉव्हनंट ऑर्डियल. सल्लो केल्ले उपरांत तांची परीक्षा जाता. ह्या दोनी परीक्षेनी हे दोगी मनीस पास जातात. 2 सॅम्युएल चॅप्टर 24 वर्स 1 वर्स 17 उपरांत. द टेस्ट ऑफ बोथ मेन इन्वॉल्व सॅक्रिफायस. तांची परीक्षा कशी जाता, सॅक्रिफिसा मुखांतर. 1 क्रॉनिकल्स चॅप्टर 21 वर्स 17. अकरेक, द सन्स ऑफ बोथ मेन विल हॅव प्रॉमिनंट रोल्स इन सल्वेशन हिस्ट्री. ह्या दोगांय मनशाच्या पुतांक साल्वासावाच्या चरित्रेंत एक प्रमुख पात्र आसा. ते गरजेचे मनीस जातात. ओके. 19 वळ. अब्राहम आपल्या साकरासरशी फाटीं आयलो. ते सकड बिएर्शेबाक गेले आनी अब्राहमान थंय वस्ती केली. थंय तावन तो आयिल्लो, थंय आतां तो वस्ती करता. ह्या अध्यायचो 11 वांटो नाहोराची भुरगीं. द डिसेंडंट्स ऑफ नाहोर. कोण तो? अब्रामाचो भाव. ह्या गडिता उपरांत अब्राहमाक ही खबर मेळ्ळी, मिल्कानी तुज्या भावा नाहोराक भुरगीं दिल्यांत.
मिल्कान कोण नाहोराची बायल. सो मिल्कानानी तुज्या भावाक भुरगीं दिल्यान. उजू हो मलगडो आनी ताचो भाव बूज. आरमाचो बापोय केमायेल, केसेद, हाजो, पिलदाश, इदलाफ आनी बेतुयेल. बेतुयेल रेबेक्काचो बापोय. ह्या 8 जाणां भुरग्यांक अब्राहमाच्या भावा नाहोराचे बायलेन मिल्कान जल्म दिलो. तेदोळच सांगलां नाहोराचे उपापोतिनीक रेहुवामाकी भुरगीं जल्मली. तेबा, गाहाम, ताहाश आनी माका. सो आतां कितें जाता गे म्हळ्यार हांगासर ह्या नाहोराक दोगी बायलो आसात. एक कानून प्रकार आसची बायल आनी एक ताची उपापोतीन. सो हांगासर मिल्कान ताची नीज पोतीन ती कांय भुरगीं जातात, तशें ताच्या उपापोतिनीकय भुरगीं जातात. आतां हांगा गरजेचें कितें गे म्हळ्यार बेतुयेल रेबेक्काचो बापोय. पळयात, अब्रामाचो भाव नाहोर, ताका मिल्काना मुखांतर जल्मल्लो बेतुयेल आनी बेतुयेलाची बाय दू रेबेक्का. आनी ह्या रेबेक्काक मुखार इजाकाची बायल जावन अब्राहम घरा हाडटा. पळय मगळ भोवन आनी बडिनो 20 आनी 4 अध्यायांत मुखल्या अध्यायांत आमी पळयतले हांव. थंयसर कितें जाता गे म्हळ्यार अब्राहम आपणाच्या सेवकांक धाडटा. खंय आपणाच्या कुटुंबाच्या मनशां मदें तावनूच आपणाच्या पुताक एक बायल हाडचे खातीर. आनी तो खंय वेता मेसोपोटामियाक वेता आनी खंय वेता हांगा नाहोराच्या कुटुंबाक तो पावता. आनी थंय तावन तो रेबेक्काक इश्माएलाची बायल जावन हाडटा. इतल्यार हो अध्याय आनी ही क्लास सोंपता. मुखलो अध्याय सारा मरता आनी अब्राहम निकेपाची सुवात मोलाक घेता. उडास दवरा, देवान अब्राहमाक जागो बसयला पूण येदोळ ताचेडे जागो ना. सारा मेल्ल्या वेळार तो जागो मोलाक घेता. पळया कसली परीक्षा गे म्हण. आनी मोलाक घेवच्या संदर्भार कोणा लागीं तो मोलाक विचारता ते म्हणटात दर तूं घे म्हण, तुवें मोल दिवची गरज ना म्हण. पूण अब्राहम म्हणटा ना, म्हाका धर्माक नाका, हांव मोल दिवनूच काणयता म्हण. कित्या कारणां सांग पुरो. धर्माक दिल्लें अब्राहम कित्याक काणयना, कित्याक मोल दिवनूच काणयता. हो विशय आमी पल्ल्याच्या क्लासींत समजोवंक आसा. तुमी अध्याय वाचून येया. तुमकां जाप मेळ्ळी जाल्यार बरें, मेळ्ळे नंतर फाल्यां आमी समजूंक प्रयत्न करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगळा बापा, तुका आमी दिनवस्तांव आयच्या दिसा खातीर आनी ह्या बायबल क्लासी खातीर. हांगासर तुवें तुका विधेय जावन चल्ल्या अब्राहमाचेर कसलीं बेसांवां वतलीं हें आमी समजून घेतलें. मात्र न्ही, तूं तुज्याच नांवान सोपोत दिवन तुजें विश्वासीपण दाखयताय. आमी अब्राहमाच्या संततीचे ह्या बेसांवांत आमी वांटयलीं. तुका जावं अर्गां, तुका जावं महिमा, तुका जावं स्तुती. हे बेसांव आमच्या जिवितांत आमी जोडच्याक अब्राहमाच्या वाटेन चल अशें, भावार्थान आमी तीर जायशें तूं आमकां आदार, कृपा आनी बेसांव दी. तूं जेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो. आमेन. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, तुमकां सुमेस्तां ह्या क्लासींत भाग घेतलेल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां मुखल्या क्लासींत आमी मेळया. देव बरें करूं.